शितल सावंत. म्हाका सांगा ते दिसा ते देवळान इन्सिडंट घडले पळय एकंदर कितें विशय आनी ते दिसा कितें घडलें? तेन्ना सोमार आसलो देवळान आमच्या सदीत वर्सां तितली वर्सां सोमार वाजता. पिडयेन पिडी ज्या मनशाक सोमार दिला पळय तो मनीस येवन आपल्या सोमाराक सोमार वाजयता. आनी ते सोमाराक हांव आनी म्हाज्या वांगडा एक सुमन आशवेकर म्हणून बायल आसली. आमी दोगांय पांयां पडपाक गेलीं. देवळान पांयां पडलीं आनी ज्या मनशाचो जो सोमार आसलो पळय तेचे 4-5 मनीस आसले आनी तेंच्यांनी कशें कितें चल सगळीं आतां 4 मनशां जमल्या म्हणून चल भजन आरती करया आनी प्रसाद वाटले की घरा चल अशें आमचें हें आसलें. म्हणून हांव आरतीक बसलें, भजन करूंक ना, आरतीक बसलें, हांव ती बायल बसलें आनी म्हाजें सदीत आतां गेलें की देवळान कशें आमी देवा कडेन कितें आपलें बरें कर जावं म्हाजें कितें तो न्याय तूं कर म्हणून अशें हांव मागपाक वयता. हांव सदीत देवाक कितें गाराणें घालता कितें 4 वर्सां जे म्हाका हॅरेसमेंट करता गांव जावं आनी कितें आहा पळय हितून म्हाजें आतां पर्सनली हांव कितें ना हें करना सायड दवरता. ह्यो गांव म्हाका 4 वर्सां जालो टॉर्चर करता, गांवा भायर वच म्हणटा, तुका एंट्री ना देवळान, तूं हांगा कित्याक रावला, हे फोकसार सगळें म्हाजें चाललेलें आसा. म्हणजे 4 वर्सां म्हाका हे जाणटे कोण म्हणटात पळय जाणटे म्हणटात जाल्यार म्हाका खबर ना. जे देवळाच्या पंचायतना थ्रू जर जाणटे जर नियम आसा जाणटे की एक कायदो आसता एका गांवान की त्या बायलेचो न्याय मेळोवन पयलीं जाणट्यांनी दिवपाचो आसता, मागीर ते फुडें पावोवचो आसता. पूण आमच्या गांवान अशी रीत आसा, आमच्या गांवान तेंचो 4 वर्सां जाल्यार असो एक टॉपीक चल्ला कास्ट इशू आहा तेंचे म्हणजे म्हाजी वर्सल हे भेदभाव तेंच्यात खूब चल्लेलो आसा. 4 वर्सां जालां म्हणजे माना खातीर झगडटात, कास्टा खातीर झगडटात अशें सगळें जाल्लेलें आसा. म्हणजे सोमार जावं म्हाका देवाचें खूब आसा पयलीं पासुनूच. आनी एक देवळान कशें आसा देवळान ही आतां मारामारी ती म्हाका पटना. हांव थंय मारामारी करपाक बी हेका वचोंक ना, फक्त पांयां पडोन येतलें सगळें आरती घेतलें प्रसाद घेतलें आनी येतलें म्हटलें. जालें हेंच्यांनी कितें केलें हांव भायर सरपाक हे पयलींच भायर रेडी आसलें. तूं ह्या देवळान येयलाय म्हणजे कितें तुका कोणी येवपाक सांगलें ह्यो तेंचो इशू भायर आसलो. ते म्हाका रस्त्या भायरूच मारतले आसले. ते हांव परतून येयलें आनी गाभाऱ्यांत गेलें जाल्यार हेंच्यांनी म्हाका ह्या जाणट्यांनी केंसाक ओडून पयलीं हाडलें भायर आनी म्हणून तुका हांगा येवपाक कोणी सांगलें, तूं कित्याक येताय, तूं हेंकां साथ दिता म्हणून इतलें जाता. म्हणजे जे कोणाचे सोमार आसलो पळय तेंच्या वांगडा पयलीं तेंची फायट जाली जावं म्हाज्या वांगडा केलें आनी म्हाज्या वांगडा आसली पळय बायल ती तेंच्या सायडीतली आसली. तिका आनी म्हाकाच फक्त फोकस केलो, मारलें हें केलें, हांवें हें केलें, झगडी केली अशें बी म्हणटात ते पळय तशें कितेंच ना. एक सांगा तेंच्यांनी अशें म्हटलें की तुमी जाणटेचेर हात उखल्ले म्हणून ते बायला खंय तरी येवन तुमकां मारले अशें तेंचें म्हणणें आसा. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें? जाणट्यांचे हात उखल्ले म्हणटा पळय जाणट्यांनी म्हाजें कित्याक केल्लें जें हांव तेंकां डायरेक्ट वचोन हात उखलतलें हांव वचोन डायरेक्ट वचोन जाणट्याक हात मारलें. जाणट्यांनी की म्हाजें कितें करूंक ना. हांव सोमारच्या सोमार देवळान वयता खंय तूं पळय आतां हे दिश्टी पडटा तुका पळय तेचेर खंय दिसता की हांव तेंकां जाणट्याक मारलें. तेंचो